Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco, and Porvorim. आनी हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा, म्हाका दिसता तुमकां तुमच्याच मुखार हांवें म्हणिल्लें आसा, we have issued a notice to the Goa Cricket Association की आमी तुमकां जी जमीन जी जी दिल्ली आशिल्ली, म्हणजे एक्सचेंज जे करून दिल्ली आशिल्ली, तेजेर आज पर्यंत तुमी केन्नाच कांयच काम सुरू जाल्लें आमकां दिसना. आमकां 15 दिसां भितर तुमी आमकां रितसर आमकां उत्तर दिवचें. रितसर उत्तरूय तेंगेलें आमकां आयिल्लें आसा, but we have to give a certain the procedure जो आसा तो प्रोसिजर फॉलो करपाचो. Suppose if they fail to comply, सारकें जर तेंच्यान उत्तर दिवपाक आमकां जर सांगलां, we are going to take that land back. इतले मजगतीं सरकाराच्या नोटिसेक जाप दिल्या. आतां सरकाराच्याच जापेची वाट पळयत आसात अशें जीसीएचो सचीव रोहन देसाय सांगता. गव्हर्मेंटा कडेन लास्ट टायम एसेंब्ली टायमारय हो विशय खंय तरी लायट पडिल्ली. हाजेर आमी रिप्लाय केला. जो जो नोटीस आमकां जी आयिल्ली गव्हर्मेंटा कडल्यान, तेजो रिप्लाय ऑलरेडी हांवें लास्ट वीक ऑलरेडी फायल केला आनी I am waiting for the response from the government actually, कारण आमचे जो स्टँड आसा, जे आमचे जे फॅक्च्युअल जे कितें स्टेटमेंट्स आशिल्ले, ते हांवें ऑन रिकॉर्ड डायरेक्टराक ऑलरेडी हांवें इनवर्ड करून दवरलां. आनी सेकंड थींग, गोवोरमेंटाच्या सायडीच्यान खुबशीं कामां पेंडींग उरिल्लीं, म्हणजे तो अप्रोच रोड आनी बाकीच्यो गोश्टी, ज्यो हेर गोश्टी ज्यो आशिल्ल्यो, त्योय बीन खंय तरी इनकम्प्लीट आसा. सो तेजेर आमी एखादे गोवोरमेंटान जे गोवोरमेंट जेन्ना आमकां आपयतले, तेन्ना तेजे तेंचे बरोबर डिस्कशन करून कितें विशय आसा तो सविस्तर एक सोंपोवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो आनी तशें आमी लेटरूय गोवोरमेंटाक केलां. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस आणि शिरीष कुंकळकार.